हॅलो गाईज, कसे आसा तुम्ही? बरे आसा न्हय? हांव बीन बरें आसा. तर आयज आमी करूया पणसाच्या गऱ्याची कुरकुरीत चिप्स. तर ह्या खातीर कितें करप, गरे बरें धुवन घेवप, गरे काडून ताका मीठ लावप, हळद लावप आनी दवरप. एक 5 मिनटां दवरप. दवरून जाता कडेन बरें तेल गरम करपाचें. आमी तेल गरम करून दवरुया. हे पळय तेल गरम करूंक दवरलां हांवें आतां. तर गरम जाल्लें आसा तेल. तितून आतां गरे घालुया. हे पळय तेल मातशें उसळता कारण मिठान उदक आसता न्हू, त्या खातीर घालतना सांबाळून घालपाचें. मातशें धवळुपाचें. बरें वयर येयसर फ्राय करीत रावप. आवाज येवं जाय बरो. खळ खळ करून आवाज येवं जाय तेन्नाच काडप. ते बरें भाजता. मातशें चाळीत रावप मदीं मदीं. हे पळय आतां मातशें भाजलेले ते, चड भाजुना, वयर येयल्या पण आनी मातशें ब्रावन करपाचें तुमकां जाय तशें. तुमी अशें बीन कलर डार्क करूंक म्हणजे तुमकां जाय तशें. हांव मातशें डार्क करता. ब्रावनशें जावं जाय तेन्ना कुरकुरीत लागता ते बरें. हे पळय आतां जालें म्हाजे ब्रावन गरे कुरकुरीत चिप्स. तेल उरता म्हणून हांव हे 2 चाळणी काडटा. तुमी कपड्यार बीन घालूंक शकता ते मातशें तेलाक लागून, तेल वडोन येवपा लागून. तरी हे भाजून जाल्लें आसा म्हाजें. तुमकां म्हाजी रेसिपी बरी दिसता, व्हिडिओ म्हाजी आवडटा जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा, कमेंट करा आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. हे पळय रेडी जाल्लें आसा, एकदम क्रिस्पी. पळया कशें तुट्टा टक करून. तुमी बीन ट्राय करा घरा कडेन. पळया एकदम क्रिस्पी जाल्लेले आसा. तर प्लीज माझ्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आणि शेअर करा. थँक यू.